नमस्कार आणि तुमका सगळ्यांक गोफाच्या आयच्या एपिसोडात माय मोगाचो येवकार. आपूण गोयच्या मातयेचो पूत म्हूण आपली वळख करपी तशेंच गोयचें नांव राष्ट्रपती भवनान कावी कलेच्या मार्फतांतल्यान कोरावपी गोयचो पूत, गोयचो कलाकार भोमानेस्त सागर नायक मुळे बाब आमच्या बरोबर आयच्या ह्या एपिसोडात आसात. तुमकां आमच्या चॅनलाचेर पयलीं म्हणल्यार येवकार सागर बाब. तुमकां म्हाजे बारीकशे स्टुडियोन येवकार दिता आणि स्पेशली आमचे अंत्रुज भागान ज्या भागान सगळे देव देवतांचो वास आसा आणि आशिर्वाद आसा त्या भुमेक ह्या कावी आर्ट आणि म्हाज्या चित्रकलेंतल्यान हे तुमकां हांव स्वागत करता. सागरबाब, राष्ट्रपती भवन सारख्या प्रतिष्ठीत सुवातेर आसा, थंय तुजो भोवमान जालो. तुजोच न्हय तर पुराय गोंयचो भोवमान जालो हांव अशें म्हणटलें. हो क्षण तुज्या खातीर कितें आशिल्लो? म्हाका फक्त एकूच दिसलें, तेन्ना आमची गोंयची माती जिखली आनी गोंय जिखलें. कशें आसा की गोंय म्हणल्यार सगळें आमचें अशें कलरफूल, बीच पार्टी जावं अशें म्हणल्यार अशें आमची जी येदी व्हडली संस्कृती आसा पळय न्ही, सामकी गर्भश्रीमंत आमी अशें आमचो इतक्यो आमचो वारसो आसा, त्या वारसाक आमगेले कोण पळयनाशिल्ले. जे म्हागेले आमचे कावी आर्टीन हांव म्हणटा म्हागेली आनी सगळ्यांची, पूण म्हागेली हांव चड करून कित्याक म्हणटा कारण म्हागेल्यांनी मातयेची इतकें मिलन जाल्लें आसा की कावी आर्टान मातयेन म्हाका वेंगान घेतलो आनी 30 वर्सां जेन्ना जालीं म्हाजी, तेन्ना म्हाका अशें दिसता कावी आर्टान सांगलें म्हाका तुजो तो अध्याय सोंपलो, आतां तुजो अध्याय म्हाजे खातीर. आनी तेन्नाच्यान जे कावी आर्टाक जे म्हाजें कंट्रिब्युशन जावं म्हाजी जी सेव म्हाजे कडल्यान सेव जावपाक लागली ती आयज राष्ट्रपती भवनान पावली आनी राष्ट्रपती भवनान भारत मातेन अशें दिसता म्हाका आपली पदरान घेवन तांबडी मातेक जिखयली. सारकें. सागरबाब, आमी जर पळयलें जाल्यार कावी आर्ट ही कला, कावी कला आसा ती वेगळ्या सरफेसाचेर आसा, ती कोरातप जाता. पूण तुवें जेन्ना हीच कला राष्ट्रपती भवनान व्हेली ती एका वेगळ्या सरफेसाचेर आशिल्ली. थंय कितें तरी म्हाका वेगळें दिसलें. तशेंच डिटेलिंग आसलेलें तितून तुवें देव बरें करूं अशें सारकें आनीकूय डिटेल्स आसा ते. थंय एक्चुअली कशें आसा, हो जो प्रोजेक्ट आसा पळय न्ही तो कॉन्फिडेन्शियल आसा. जे तुमकां जे पळोवपाक मेळ्ळा पळय न्ही ते एक्चुअली न्हीच. जे थंय कितें राष्ट्रपती भवनान जे केलें पळय न्ही ते अजून पर्यंत खंयच अशें आउट जावना. म्हणल्यार तो कॉन्फिडेन्शियल म्हणल्यार जो पर्यंत तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायना तो पर्यंत तो म्हणल्यार खंय कोणाक पळोवपाक मेळपाना. सो जे तुमकां जे पळोवपाक मेळ्ळा पळय सगळ्यांक गोंयकारांक ते हांवें ऑलरेडी करून व्हेल्लें हांगा. जे म्हाका सांगलेलें की एक तुजी 1-2 चित्र घेवन यो म्हणून. सो ते म्हाजो एक बरो जो आर्ट पीस आसा पळय न्ही तो हांव म्हाजो घेवन गेल्लो. तितून भितर तो म्हाजो सेल्फ पोर्ट्रेट आसा. सेल्फ पोर्ट्रेटान मोर आसा, गोंय आसा आनी देव बरें करून आमची गोंयची कोंकणी वर्ड आनी कोंकणी वर्डूय पावले, कावी कलाय पावली, गोंयकारूय पावले, आमचे सगळो वारसो पावलो. सो खूब कितें गजाली एका बरोबर जाले. आनी तो सुवर्णकाळ कित्याक आशिल्लो कारण 15 एप्रिलान वर्ल्ड आर्ट डे जालो, म्हणल्यार जागतीक कला दिन जालो. 18 तारखेक वर्ल्ड हेरिटेज डे जालो. सो खूब कितें गजाली एका बरोबर जाल्यो आनी तितून भितर राष्ट्रपती भवनाचो हो इनवायट गोंयाक लागून. सो म्हाका दिसता हो सगळो आमचो वारसो आसूं पळय न्ही आयज भारत माता परत आपोवपाक लागली, आमकां याद करपाक लागली, परत याद करता. आनी तुज्या वटेंतल्यान म्हणजे तुका लागून ती याद करपाक लागली, करना ती गोंयाक लागून आनी तांबडी मातयेकूच लागून याद करता. हांव पळय कशें आसा, हांव अशें म्हणना की म्हाजे खातीर जाता म्हणून. कावी कला जावं कावी आर्ट आनी तांबडी माती आपूण आपल्याक जाय तशी करून घेता. हय, सारकें. आमी पयलीं बीन पळयताली की कावी कला आसा ती देवळाच्या पुरतीच मर्यादीत आसताली आनी आयज जेन्ना कावी कला राष्ट्रपती भवनान पावता ती पावप कितली म्हत्वाची आशिल्ली अशी तुका दिसता गोंयच्या कले खातीर, गोंया खातीर? खूब म्हत्वाची. आयज जे आमकां पळय म्हाका जो पयलींचे म्हाजे एक्सपिरियन्स सांगता हांव. म्हाका मन की बाताचो गेस्ट म्हणून, स्पेशल गेस्ट म्हणून 75th रिपब्लीक डे जाल्लो पळय न्ही तेन्ना म्हाका इनवायट केल्लो PMOच्या कडल्यान. सो PMO कडल्यान इनवायट आशिल्लो म्हाका. तेन्ना जेन्ना हांवें थंय आमचे एक म्हणल्यार कशें आशिल्लें, जेन्ना आपलें कशेंय जावं आमचो जेन्ना फ्लोट वयता पळय न्ही
तेन्ना एक वेगळीच उमेद आसता न्ही. सारकें. सगळे सगळे जेन्ना आपल्या आपल्या राज्यांचे जेन्ना फ्लोट वयताले पळय न्ही ते हा. सामके तांकां चियर अप करताले आनी आमचो गोंयचो फ्लोट येतलो म्हणून हांवूय चियर रावला. हय. आमचो फ्लोटूच ना. हा. आ? आतां म्हाका तेन्ना खबर नासलें थंय 2 हे आसता गजाली, एक हम्म. कर्तव्य पथ म्हणून आसता आनी एक मागीर ते लाल किल्ला आसा पळय न्ही थंय हय. व्हरोन दवरता. सो आमचो त्या वर्सा फ्लोट थंय आशिल्लो. हम्म. पण सो म्हाका हें खबर नाशिल्लें पूण कशें आसता आमकां सगळ्यांक कितें दिसता की आमचो हय. फ्लोट ते मेन परडी आसचो म्हणून. तो नाशिल्लो. मागीर कितें जालें लास्ट तें सगळें सोंपलें न्ही हय. हें डान्स आशिल्लो. आ. सगळे जे बाकीची राज्यां आसा पळय न्ही तितक्यांचो एक व्हडलो हम्म. ग्रूप डान्स जाता. सो तितून गोंय खंयच ना. सो हय. म्हाका हय. इतकें जिवाक लागलें सारकें की सारकें. मागीर एक आशिल्लें की हांव आमची कावियाट आनी आमची जे दायज आसा पळय न्ही हांव म्हाजे कडल्यान हांव पावयतलो. हय. आनी म्हाका दिसता ती म्हाजो जो जिद्द आशिल्ली पळय न्ही आयज खंय तरी राष्ट्रपती भवनाचे हे प्लॅटफॉर्माचे थ्रू पावली. दुसरी गजाल कितें जाली, हांव फूल जो राष्ट्रपती भवनाक आशिल्लो पळय न्ही हांव असोच आशिल्लो. हम्म. सो म्हाजो जो ड्रेस कोड आसा पळय न्ही तो हय. असोच आशिल्लो. थंय तेच. आनी पण टर्निंग पॉयंट जावं चेंज म्हणटा तसो हम्म. की तेंचे दृश्टिकोन चेंज जालो ऑथॉरिटींचो सगळ्यांचो. हय. होम मिनिस्ट्री बी म्हाका सगळे विचारपाक हम्म. लागले हें तुमचें ट्रेडिशन काय म्हणून. हांवें म्हणलें हें ट्रेडिशन न्ही आतांचें ट्रेडिशन जातलें. सो हय. तेण पाळलें ना तूं खऱ्यांनीच बरें दिसता तूं सुंदर हम्म. दिसता. म्हाका सगळे जाण खरेंच. हें करताले की अशें जालें की पयलीं म्हाका बाबाजी म्हणटाले सगळे जाण आर्टिस्ट हय. सगळे बाबाजी बाबाजी बाबाजी. लास्ट दिसा महामहीम राष्ट्रपतीजीन म्हाका जोगीजी म्हणलो. जोगीजी हम्म. म्हणून हांव भायर सरलो. भायर एक कोण तरी जैन एक पंडीत आशिल्लो त्या हम्म. पंडितान म्हाका स्वामीजी म्हणलो 2 फावटी. ते हय. जाग्यार जे जाग्यार प्रायम मिनिस्टर ओथ घेता जावं व्हडली हम्म. व्हडली सगळे सेरेमनी जाता त्या जाग्यार. सो एक खंय तरी अशें दिसता म्हाका हें सादी गजाल न्ही. ना. तसले जाग्यांचेर जे व्हड येता जावं असले योग येता हय. हे गोंयाक लागून म्हाका म्हाजे हिसपान हो येणारो सुवर्ण काळाची लक्षण अशी दिसता म्हाका. आणि खरेंच तू त्या फुल जर आम्ही फोटो पळयलो ते सगळे कलाकार भारताचे एकठांय जाल्ले तितून तू खरंच उठून दिसता. आणि आता मी म्हणटात पळय खंयची कला आसा ती जेन्ना तू परत जिवीत करता तुवें कावी कलेक परत जिवीत केला. गोंयांत ही कला आशिल्ली आणि परत सगळ्या जगा मुखार ती हाडप सोंपें नासता. कितें आव्हानां आशिल्ली कितें चॅलेंजीस आशिल्ली? पयलीं म्हळ्यार म्हाका अशें सांगून दिसता की कावी हय. कला हांवें जिती करूं ना हय. कावी कलेनच कावी कलेक जिती केल्या. तुका सांगपाचें माध्यम म्हळ्यार. म्हणून तेणी माध्यम सुद्दां न्ही पूण म्हाका एक फेस म्हणून चूज केलो काय की एक खंयच्याय गजालीक एक फेस जाय आसता. तो फेस म्हणून म्हाका चूज केलो दिसता मातयेन. आनी तितून म्हागेले सगळे जे गुणधर्म आसा हय. पळय न्ही ते मेळटाले म्हणून म्हाका हम्म. दिसता कितें जालें म्हाजी देवाचेर श्रद्धा भरपूर आसा. ब्रह्मांडाचेर म्हाका श्रद्धा आसा पळय न्ही. हांवें खूब जाण म्हणटा पळय ब्रह्मांड आमी ब्रह्मांड म्हणल्यार पळयला हांवें मातयेचें ब्रह्मांड हय. पळयलें आनी म्हाका हें मातयेचें ब्रह्मांड आसा पळय न्ही तें कावी कलेंतल्यान मेळ्ळें. म्हाका तेजे साक्षात्कार जायत गेले भरपूर साक्षात्कार जाले म्हाका. आनी म्हाका ते दैवी हें आसा पळय चमत्कार ते म्हाका अशें कळपाकूय लागले दिसपाकूय लागले आनी म्हाजे कडल्यान घडपाक लागले. सो आयज कावी कला आसा पळय न्ही ती फक्त एक आर्ट म्हणून न्ही म्हाजे खातीर हांव म्हणटा कावी आर्ट एक ही एक मेडिटेशन आनी कावी आर्ट इज अ सॉयल थेरपी कळ्ळें. सो हांव प्रत्येक जाणां जे मनीस डिप्रेशनाक आसा जे मनीस लो फील करता टेन्शन आसा हांव तांकां टेन्शनाच्यान कशें भायर काडपाक शकता तें म्हणल्यार कावी आर्ट. सो म्हाका दिसता तेका लागून देवान म्हाका चूज केलो. आनी आयज हांव कावी आर्टाचो आर्टिस्ट म्हणून पळयना. म्हाका लोकांनी कावी आर्टिस्ट म्हणलो पूण म्हाका आयज हांव दिसता आयज हांव ते लेवलाचेर पावला. म्हाका ते म्हणटा पळय न्ही परब्रह्म म्हाका मातयेचे परब्रह्म कळ्ळें. सो हांव तेन्ना म्हाका कळ्ळें की हांव त्या मातयेचो तो संत जालो म्हणून. हें हांवें अशें स्वताक अशें हें करूं ना. अंतर म्हणल्यार अंतरकरणाच्यान म्हाजो आवाज म्हाका मेळ्ळो की सागर तूं आतां मातयेचो संत जालो. सो कावी आर्टान तुका संत केलो म्हणून. आनी म्हाका दिसता तेका लागून हें म्हाजे कडल्यान सगळें अशें घडटा. जाल्यार अशें सुद्दां वचपाक न्ही गट्स जाय पडटा. व्हडले लेवलाचेर. आनी तेय बी म्हाका इल्ली सुद्दां ऑब्स्टेकल येवना ते हेका पावपाक.
पण जेन्ना कावी आर्ट हांवें सुरवात केली पळय न्ही, हय. तुमी म्हणलें ते ऑब्स्टेकल हय. आतां म्हळ्यार अशें आतां म्हाका सगळें हम्म. कशें आसा, देव तेच. म्हाका ऑब्स्टेकल येयल्या न्ही, देव फुडल्यान रावता न्ही म्हाज्या फुडल्यान, हय. की आमी आसा, माती रावता म्हाज्या फुडल्यान, हम्म. तूं चल फुडें आमी आसा. सो मागीर ऑब्स्टेकल खूब आशिल्ले. म्हाका खूब जाणांनी आर्टिस्टांनीच पयलीं म्हणल्यार कशें आतां तोंडार म्हाजे कडेन कोण उलयलें, पूण फाटल्यान म्हाका आयकपाक कळटालें न्ही, हम्म. आतां तो मरे अशें म्हणटा, आतां हय. सागर करता ते कावी आर्ट न्हू, त्यो बॉर्डरीज कावी आर्ट, कशें कित्याक न्ही हय. कळ्ळें. हांव आतां करता पळय न्ही, हांव आउट ऑफ बॉक्स काम करता, हांव हम्म. टायमाचें फुडलें काम करता. आयज जो टायम चलता न्ही तेच्या फुडलें चिंतून काम करता, जाल्यार तुका ऑब्वियसली लोक एक्सेप्ट करपाकूच ना न्ही, ना, कारण तेच. ते आतांचेर काम करता. सो ते आसपा जाय. हय. जेन्ना बरें काम करता पळय न्ही, तुमकां क्रिटिसिजम आसपा जाय आनी ते तुमी एक्सेप्ट करपा जाय. हय. तुमी एक क्रिटिसिजम करा, हांव तुमकां बरें काम करून दाखयता. हय. आनी मातयेन म्हाजे कडल्यान करून घेत रावली, आनी माती कशी आसा, माती खेळटा न्ही म्हाज्या वांगडा, हय. पुरो म्हाका आनी कितें जाय, माती म्हाज्या वांगडा खेळटा, हांव मातये वांगडा खेळटा, आनी तो चमत्कार आमच्या चित्रांनी दिसता. सारकें. तितक्याच पुरो. सो म्हाका तर तितके सुद्दां ऑब्स्टेकल येयले न्ही, हम्म. खूब चॅलेंजीस आसता. ही एक टायम सिच्युएशन हाडटा, म्हाका दिसता माती म्हाका म्हाजी परिक्षा घेता मदीं मदीं. हय. प्रमोशन बी म्हणटा पळय न्ही, जावं हें तें कशें आसता, तें जावं एग्जामी, हय. त्यो फक्त परिक्षे पुरतीच आसना. हम्म. सिच्युएशनां तुमची जितके काम फुडें फुडें वयता पळय न्ही, हय. तशें त्यो परीक्षा आसता. सारकें. देव पळयता कितें तुमी खऱ्यांनी कॅपेबल आसा, हेका घमंड येयला, हो चड मस्तीपण करपाक लागला. हय. सो म्हागे मत काय कितें आसा तो सुद्दां पळोवपाक मदीं बीन माती करता आसतली. हय. पण प्रत्येक फावटीन कशें आसा, हांव न्यूट्रलूच आसता न्ही. हय. सो माती म्हाका दिसता मातयेक हांव खूब आवडटा. सारकें. सो माती म्हाका त्या ती कशें तुवें आसा, तसो तिका ओपूनय दिला. हय. सो म्हाका खबर आसा न्ही, पळय कशें आसा, माती आसा पळय न्ही, आमगेले हांगा आनी हांगा अशी भरल्या की कोणी म्हणलें न्ही, तकले कितें माती भरल्या रे, हांव म्हणटा हय म्हागे तकले माती भरल्या, कळ्ळें. आनी हांव मातयेचोच जाल्लो आसा त्या खातीर. हांव इवन म्हागेल्या तो अशें आसा की हिंदू शास्त्रा प्रमाणे आमकां मेले म्हणटकीर लासतात. म्हागेली तर अंतीम इच्छा अशी आसा, हांव जेन्ना म्हाका मरण सुद्दां येयलें न्ही, जाल्यार म्हाका मातयेनूच हें करा काय म्हणून. कित्याक हांव मातयेन इतकें हें जाल्लो आसा की जावं न्ही, हांव मातये वांगडाच मिक्स जावं न्ही म्हणून लास्ट म्हागेलें जें शरीर आसा पळय न्ही, हांवें कर्म आसा पळय मातयेक लागून करता, पूण म्हागे लास्ट शरीर सुद्दां आसा तें हांव मातयेकूच दितलो. म्हळ्यार हें म्हागेलें मनाच्या नांवार येता तें सांगता तुमकां. हय. सागरबाब, जेन्ना तुवें गोंयाक गोंयचो प्रतिनिधित्व करपी तूं कलाकार म्हणून राष्ट्रपती भवनान पावलो, आनी आतां तुजेर ती जबाबदारी कितें आसा, की कितें दिसता तुका आपल्याचेर कसली जबाबदारी आयला? ना, जबाबदारी बी म्हाका कांय दिसना. कित्याक सांग, हांव म्हागेलें विजनूच तें आसा, हांव राष्ट्राक लागून काम करतलों, राष्ट्राक हांव जगा फुड्यान व्हरतलों, कळ्ळें. सो म्हाका जबाबदारी दिसना. म्हाका हें दिसता की हो म्हाजो धर्म, हें म्हाजें कर्तव्य, आनी हांव तें पुरेपूर म्हळ्यार म्हागेलें हांव जाता तितकें हांव लास्ट टील माय लास्ट ब्रेथ, लास्ट श्वास आसा तो पर्यंत हांव देशाक लागून काम करतलों. आनी म्हागेलें सगळें जीवन आसा पळय न्ही, तें देशा खातीर समर्पीत आसा. सो तें हांव मातयेच्यान करता. सो म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटीची मेळना. म्हाका वयल्यान चड बरें दिसता की म्हाका भारत माता म्हाका आपले हेका लागून कामाक लागून म्हाका फुडें काडटा म्हणून, की तूं भारत माताय सांगता म्हाका, सांगा तुजी आपल्या गरज आसा म्हणून. आनी थंय जेन्ना तूं उबो राविल्लो तेन्ना राष्ट्रपती कडेन संवादूय तुजो जालो. तो संवाद कितें आशिल्लो मातसो तूं सांगपाक शकता? चड बरो. पळय कशें आसता जाणा, अशें लाख आनी करोड दिले सुद्दां म्हणून अशें मेळना. अशें उलोवप जावं असो तो वेळ जावं असो हें म्हणटा पळय न्ही, महामहीम राष्ट्रपती म्हाजे फुड्यान येयली. पयलीं म्हणल्यार हांवें तांकां सांगलें कावी आर्ट म्हणल्यार कितें अशें सगळें सांगलें, हिस्ट्री सांगली ती. मागीर हें जावं नाका, फेलिसिटेशनाचो टायम येयलो, सगळें सांगलें तें बहुत अच्छा हें सगळें सांगलें. फेलिसिटेशन करचे पयलीं तिणें म्हाका सांगलें, आप तो एक जोगी जी है म्हणपा लागली. म्हाजे खातीर तो व्हडलो ऑनर आशिल्लो. राष्ट्रपती भवनाक राष्ट्रपती म्हाका जोगी म्हणटा, कळ्ळें. दुसरी गजाल, आपका चेहरा बहुत सुंदर है म्हणपा लागली, दिख रहा है म्हणपा लागली. आपली पुरो न्ही इतकें. आनी अशी ही राष्ट्रपती कडल्यान जी स्तुती मेळटा पळय न्ही. आनी तिसरें तिणें म्हणलें की आपने बहुत अच्छा काम किया म्हणपा लागले, देश के लिए एक महान काम किया म्हणपा लागले, जो एक कला को मरने से बचाया म्हणपा लागले. सो हे वर्ड आसा पळय न्ही, हे जेन्ना उच्च पदा वयले एक मनशा कडल्यान जेन्ना मेळटा पळय न्ही,
हो म्हाका दिसता हे कावी आर्टान जावं आमच्या हय. तांबडी मातयेन आमच्या गोंयाक लागून हे हाडले व्हड. आनी जेन्ना ती शॉल एक दिल्या, शॉलांनी आमकां मोमेंटो दिला, हय गोल्ड प्लेटेड मोमेंटो. सो सगळ्याक तेणी अशी गळ्यान घातलेली. तो म्हाका जेन्ना घालता पळय न्ही, तो रिस्पेक्ट हांवें फील केलो. एक कशें आसता, एक संत पुरुश आसता पळय न्ही, तेका कसो रिस्पेक्टान हें करता, हय. सेम आशिल्लो. आनी म्हाका ही सायडीन शॉल घातली, चौक घातली, आनी तेन्ना एक तिची तोंड आनी स्मिथ स्मायल आशिल्ली, हास्य आशिल्लें. हय सो हांवें एन्जॉय केलो तो मोमेंट. आनी तेन्ना कशें आसता, मिक्स इमोशन आसता तेन्ना. हय पूण हांवें फक्त एन्जॉय केलें, हांव सामको हांसोन. आनी जेन्ना तेणी म्हाका भायर चल्लो पळय न्ही, तेन्ना अशें म्हाका मातशें अशी दोळ्यांच्यान अशी खुशी की आसूं म्हणटा पळय न्ही, आनंदाश्रू ती मातशी येयली. म्हाज्या एक्चुली दोळ्यांच्यान चड दुकां बी येयना, केन्नाच येयना म्हाज्या दोळ्यांच्या दुकां, पूण मातशी येयली. कितें, तांबडी माती जिखली, व्हडूच तो फाटलेले. आनी हांवें रोखडोच तो व्हिडिओ काडपा लायलो, तांबडी माती जिखली, तोंडाच्या टाक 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 व्हड येवपा लागले, ऑटोमॅटीक येवपा लागले, कळ्ळें. सो तांबडी माती जिखली. सो तांबडी माती जिखली आनी कावी आर्ट जिखलें, खऱ्यांनीच जिखलें. आनी जिखलें तें जिखलें, फूल गोंयभरान सेलिब्रेट केलें. अशें न्ही की सागर मोळेन एकट्यान करूं ना, फूल गोंयकारांनी. पुऱ्या गोंयचे आसलेले. हय. सो हें जें येयलं पळय न्ही, सागर मोळयेक लागून येवना, गोंयकारांक लागून येयला. आनी तेजे प्रत्येक गोंयकाराचो हक्क आसा. हांव सगळ्यांक, आनी हांव विनवणी करता तुमच्या ह्या माध्यमांतल्यान, द वॉयसांच्यान, की फुडले एक 10 दीस हांव ओपन हें दवरतलो, अनावन्स करतलो डेट. जितकी 10 दीस हांव राष्ट्रपती भवनांत रावला, इतके 10 दीस हांव तुमच्या सगळ्यांक गोंयकारांक लागून हे तुमच्या हातीन धरपा लागून हो मोमेंटो हांव ओपन दवरतलो. तुमी मुद्दम येया, ह्या हातीन धरात. जर तर सागर नायक मोळये करपाक शकता येदें व्हडलें काम, आमी कित्याक करपाक शकना. सगळ्यांनी देशाक लागून, राष्ट्राक लागून अशें काम करपाचें, आनी तुमकां हेज्यांनी बरें मेळो, ही म्हाज्या देवा कडेन प्रार्थना. हेच आयच्या तरणाट्या खातीर म्हाका दिसता इन्स्पिरेशन आसतलें. आसपाकूच जाय न्ही, आसपाकूच जाय. पूण कशें आसा, म्हाका जेन्ना आतां ह्या लेवलाचेर पावलो पळय न्ही, अशें म्हाजें काम आनी म्हाजें कर्म हेजेर पावलो हांव. अशें कोणी नांव पुश करूं ना. आतां हांगसर म्हाजें आतां पळय, तेंय सांगता, हे जाग्यार जेन्ना पावलो पळय न्ही, भारत सरकाराचें डेव्हलपमेंट कमिशनर हँडीक्राफ्ट म्हणून आसा दिल्ली. सो थंयच्यान ते मॅडमीन म्हाजेर इतको विश्वास दवरलो की कावी आर्ट इन्क्लूड होना चाहिए, सागर मोळये इन्क्लूड होना चाहिए. सो कशें आसा, तेंच्यांनी जो विश्वास दवरलो पळय भारत सरकारान म्हाजेर, हांवें तें थंय करून दाखयलें. जेन्ना म्हाका रिस्पॉन्स मेळ्ळो पळय न्ही, हांवें मॅडमीच्या सेक्रेटरी कडेन बी उलयलो पळय न्ही, आनी सगळ्यांनी म्हाका सांगलें, आपका काम सबसे अलग था. तो आनी सबको पसंद आ गया. पुरो हांव तेन्ना जिखलो म्हणलें, तेन्ना जिखलो. कित्याक जेन्ना आमचे सगळ्यांचे मॅडम जेन्ना पळोवपाक येयली पळय न्ही, राष्ट्रपती मॅडम, सो तेन्ना हांव मातशें हें आशिल्लो, कित्याक तेंची सगळ्यांची कलरफूल चित्रां आशिल्लीं. कित्याक बाकीची सगळीं जे राष्ट्रांची आसा पळय चित्रां, ती कलरफूल आशिल्लीं. आमगे फक्त एकूच कलर, आनी म्हळ्यार 2च कलर. आनी तितून भितर तितूनचो चमत्कार सांगता. ते चित्रान हांवें गोंयची माती व्हेल्लीच, शिरगांवची, पूण थंय राष्ट्रपती भवनाची माती मिक्स केल्ली. सो तो दोन शक्तींचे एक जाग्यार मिलन जाल्लें. हय, कितें आसा, हो कलर आसा न्ही, हो चड डार्क आसा न्ही, सो म्हाका सांगलें मातशी कमी डेन्सिटी कमी कर, तितून मातशें ऑकर बिकर कितें घाल म्हणून. कलर मिक्स करपा नाशिल्लो. राष्ट्रपती भवनाची माती आसा पळय, ऑकर कलर आसा, मातशी येल्लोईश. सो आनी स्मूथ माती सारकी. हांवें ती घेतली, ती तितून मिक्स केली. म्हाका भाग्य लागलें की राष्ट्रपती भवनाची मातयेन म्हाका काम करपाक मेळ्ळें. ती माती हांवें हाडली बी घरा, कित्याक ऑनर म्हणून हाडलें हांवें घरा. म्हणजे भारत मायेच्या माती आनी गोंयची माती, राष्ट्रपती भवनाची माती हाडली. सो म्हाजे खातीर हें आतां आर्कायव्हूच न्ही, तर हांवें एक ट्रेजर म्हणून हाडला. आनी गोंयाक एक हें उरलें. आतां आमी जेन्ना आधुनीक आनी औपचारीक जेन्ना पळयतात, वा आपलें प्रेजेंटेशन आसता तें केन्ना मॉडर्न टचा कडेन जेन्ना व्हरता, तेन्ना तूं कावी कलेक मॉडर्न टचा कडेन घेवन गेलो, आउट ऑफ द बॉक्स तुवें चिंतलें, पूण तेजें जें पळय मुळावेपण आसलेलें, ओरिजिनल थिंग आशिल्ली तेजी, ती तुवें कशी सांबाळून दवरली आनी तूं दवरतलो हेच्यान फुडें? पळय, हांवें हें तेंच केलां, कितें आसा, मुळो घेवनूच गेलो हांव. सदांच कशें आसता जाणा, टायमा प्रमाणे ट्रेडिशन चेंज जाता, आनी तें चेंज जायना आनी जाल्यार तें मरता सारकें, नाजाल्यार तें बोरींग जाता. हांवें तेंच केलें. मागेलें फक्त हांवें विचारांची हें आसा पळय न्ही, देण, ती हांवें चेंज केली.
अशेंय जावपाक शकता शीत हें सगळ्यांच्या घरांत शिजता, तांदूळ हय. सगळ्यांच्या घरांत आसता, तेन्ना तेच तांदळां समज जर इल्ली साखर घातली न्ही ती साखर भात जाता, तेच तांदळां समज जर भाजी घातली न्ही तितून पुलाव जाता, हय. त्याच भाजयेन त्याच तांदळान समज जर चिकन आनी मसालो घातलो बिरयानी जाता. सो अशें हांवें तें केलें, हांवें विचार घातले म्हागेले नवे अशें जावपाक शकता, कित्याक जावपाक शकना. सो आनी जेन्ना अशें करपाक लागलो पळय न्ही हे विचार म्हागेल्या लोकांकूय आवडले, देवाकूय आवडले, लोकांकूय आवडले, आमचे संस्कृतीकूय आवडले. कारण संस्कृती तितकीच इम्पॉर्टंट पळय. अशें लोकांक हांव समज जर लोकांक फटयता, देवाक फटयता, संस्कृतीक हांव फटोवपाक शकना, कित्याक हांव संस्कृती म्हणून फुडें व्हरता. सो म्हाका दिसता आमचो जो दायज आशिल्ले पळय न्ही दायजान म्हाका खूब आयज दायज म्हाजे थ्रू कामाचे थ्रू दायज आमचे फुडें वयता. सो तो म्हाका दायजाचो संस्कृतीचो आमचो खूब तेंचोय आशिर्वाद मेळ्ळा म्हाका. आनी म्हाका बरें दिसता की कशें आसता जाणा तुमकां कोणाचोच केन्नाच कांय सपोर्ट ना, कांय अशें कंप्लेन करता पळय आमकां कोणाचें कांय ना. तुमची संस्कृती तुमच्या वांगडा आसा, तुमी फक्त संस्कृतीक फुडें व्हरा, देव आसतलो तुमच्या वांगडा. हांव एक निमणो प्रश्न घेता आनी सोंपयता सागर बाबांक. जेन्ना राष्ट्रपती भवनान तुवें पावल दवरलें, तुवें सगळें तें सादर बिदर केलें आनी तुवें सांगलें की आपले आनंदाश्रू आसा ते भायर पडटना आयले म्हणून. सो तो सागर मुळे, आतांचो सागर मुळे, ज्या सागर मुळेन हे कावी कला सुरू केल्ली त्या सागर मुळे कितें संदेश दितलो, कितें मेसेज दितलो? त्या सागरमुळे हय आतां सागरमुळे खूब इम्प्रूव जाला. खूब इम्प्रूव जाला आनी तुवें हेजे फुडें इम्प्रुवमेंट करपाक जाय कळ्ळें. असोच रावपाचो ना तुवें आनी खूब इम्प्रुवमेंट करपाक जाय, आनी खूब जाणांक तुवें घडोवपाक जाय, आनी संस्कृती खोलून काडपाक जाय. भांगर आनी हें कितें म्हणटा ते हिरे बिरे भरपूर आसा आनी भितर. काडीत राव आनी जगा मुखार आनी रूप दाखय तुगेलें. तुजें एक रूप येयला दशावतार दाखय. सो दशावतार केन्ना जातलो म्हाका खबर ना, पूण म्हाका दिसता निश्चित हे रूपान आमचें गोंय आसा पळय न्ही गोंयाचे दशावतार निश्चितपणान रूपान फुडें येतलो. आनी ते तुज्याच माध्यमांतल्यान येवनी आनी ह्याच नोटार आमी एंड करतात. देव बरें करूं सागर बाब आनी तुका परबी. येस, थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अशेच नवे कलाकार आनी नवे विशय, नवे आशय आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गॉड. The Voice for Goy.